म्हज्या मोगाळ बाबा भयणानो, आमी नातालांचे परबेच्या उमऱ्यार आसा आनी नातालांची परब आमकां खरेंच खुशालकाय हाडटा. आनी हे परबेची तयारी आमी सगल्यांनी सुरू केल्या आनी हे तयारेंतल्यान आमची खुशालकाय ह्या दिसांनी आमी परगट्टा. आनी थोड्याच दिसांनी जेजूच्या जल्माची परब आमी समोर उमटले हांव सगल्या दोबाज्यान आनी व्हडा संतोशान, कित्याक तो देव इमानुएल आमचे मदें येता. आनी हीच ती खुशालकाय बाबा भयणानो जी आमच्या काळजान आसा आनी हीच ती खुशालकाय आमी सगल्यांक परगटूंक सोदता. ती असलीच खुशालकाय एलिझाबेथीक फावो जाली. सायबीण मायन ही जेजूची खुशालकाय अणभवली. सान फ्रांसीस शावियरान तो जेजून खुशाल जालो आनी ही खुशालकाय परगटूंक तो आपलो गांव देश सोडून आमच्या गांवांत, आमच्या देशांत आनी सगल्या आजियेक पावलो. बाबा भयणानो, जेजूच्या जल्माची खबर पयले स्वातेर साद्या मनशांक उक्ती जाता. आमी आयच्या शिव वर्तमानांत आयकता सादी मनशां दी, साद्यो वस्तोऱ्यो. मारिया एक तरणाटें चेडूं, पूण तिका हो संदेश तिच्या कुसव्यान सांबाळूंक देव दिता. आनी होच जेजू देवाचो पूत तिच्या कुसव्यान तावन जल्माक येता. एक सादी वस्तोरी, एक सादें चेडूं. एलिझाबेथ एक सादी वस्तोरी, जाणटे पिरायेर पावलेली. जायत्या लोकांनी घोडे तिका हिणसायल्ली, तिका भुरगें ना म्हूण. पूण देवान तिचे तांय बरेपण दाखयलां. आनी जेन्ना सायबीण मायन तिका भेट केली तेन्ना एलिझाबेथ सगलीच खुशालकायेन भरली. आनी ही खुशालकाय जेन्ना तिणें अणभवली, ही खुशालकाय तिणें आपल्या उतरांतल्यान परगट केली. भावा भयणानो, हीच ती जेजूची खुशालकाय जी आमच्या काळजान मनांत आसा ती. आयची वाचपां आमकां ही खुशालकायेची खबर सांगतात. सोफोनियस प्रवादी आयच्या पयल्या वाचपान उगडास करता आनी म्हणटा, सियोनाचे दुये संतोशाची गितां गाव, इस्रायेलाक खुशालकायेन जय जयकार कर, कित्याक सर्वेस्पोर देव तुमचे मदें आसा. म्हणटूच बाबा भयणानो, इस्रायल पोरजा देवाच्या येण्याक रावताली आनीक इजायास प्रवादाचे तोंडी हें तांकां बाकीच जाता. सर्वेस्पोर देव तुमचे सवे आसा, तुमचे रोडण्याचे दीस सोंपतले आनी तुमी एक नवी खुशालकाय तुमच्या जिवितांत अणभवतले. बाबा भयणानो, जेजूचो जल्म आमकां खुशालकाय हाडटा आनी आमच्या आयच्या वांजेलांतूय आमी तेंच पळयता. जेजूचो शीस जावप म्हणल्यार बाबा भयणानो, देवाचें उतर मानून घेवप आनी हें उतर आपल्या जिवितांत पाळप. आमी सायबीण मायच्या जिविताचेर जरी तर नदर मारीन जाल्यार हे दोनूय वस्तू घडलेल्यो आमी पळयता. तिणें देवाचें उतर मानून घेतलें आनी हें आपल्या जिवितान उतर तिणें पाळलें. आनी हाकाच लागून जेन्ना तिका गमलें आपली सोयरी ही जाणटी एलिझाबेथ ती गोरबेस्त आसा, ती आपली चिंती नासतना ह्या आपले सोयरेक मावशे भयणीक भेट करूंक गेली. तिचे तांय 3 म्हयने रावली आनी तिका आपली सेवा दिली. जी खुशालकाय सायबीण माय आपल्या कुसव्यान घेवन भोंवताली म्हळ्यार जेजूक आपल्या कुसव्यांक तिणें सांबाळलेलो, हीच खुशालकाय तिणें तिकाय परगट केली. बाबा भयणानो, अशी एक म्हणणी आसा इंग्लिशीन, वन हू इज ऑन फायर कॅनॉट सीट ऑन अ चेअर. ज्या कोणाक उजो लागलेलो आसा ताच्यान कदेलीचेर बसून रावंक जायना. मारयेच्या जिवितांत आमी हें पळयता. मारयेच्या जिवितांत आसलो हो पवित्र आत्म्याचो उजो आनी तिच्या कुसव्यान आसलो हो जेजू. म्हणटूच तिच्यान आनीक रावंक जालें ना. ही खुशालकाय घेवन जेजूची ती थंयसर पावली. सान फ्रांसीस शावियर ताच्याय जिवितांत अशेंच एक पावट जेन्ना ताणें जेजूक अणभवलो आपल्या जिवितांत, आपले संवसारी मौन सोडून दिलें,
जेजूक आपलो सांगाती आनी आपलो दोनी म्हूण मानून घेतलो, ताचें जिवीत ह्याच जेजूच्या उज्यान भरलें आनी होच उजो घेवन तो आमकां पावलो. कित्याक ताच्या जिवितान ताका जेजूक परगटूंक जाय आसलो आनी ताणें हे जेजूक परगटपाचें काम खुशालकायेन आमच्या गांवांत येवन आख्या आजयेंत येवन ताणें हें काम शांती पावयलें. दुसरे सुवातेर बाबा भयणानो, देवान मारयेक विंचून काडली. आमकां घडये दिसो जेन्ना देव आमकां विंचून काडटा तेन्ना देव आमकां सगळें बरेंपण दिता. आमी मारयेच्या जिवितान नदर मारल्यार पळयता देवान तिका विंचून काडली, देवाच्या पुताची आवय जावन, पूण तिचें जिवीत इतलें सोंपें जालें ना. जेजूक जल्मांक पर्यंत हाडूंक तिका सारकी सुवात मेळ्ळी ना. एका दोंगरार वचून एका गोट्यान तिणें जल्म दिलो आनी हो जेजू देवाचो पूत मागीर एक वळवळ्यांचें मरण मरता तो तिणें पळयलो. सान फ्रांसीस शावेर ताकाय देवान विंचून काडलो आनी आपलो दूत कसो ताणें देवान ताका आमकां धाडलो. ताच्या जिवितान बाबा भयणानो सोबार तरेचें दूख आयलें, सोबार तरेचे आटाविटे ताच्या जिवितान आसले, पूण तरी आसतना ताणें सगळें सोंसलें. कितले त्रास ताणें काडले, कितले कोश सोंसले, कितले पावट वळवळे, कितले पावट कितले म्हयनेच दर्यांत उरलो. आनी इतलें जालां आसतनाय जेजूची कुशालकाय घेवन बाबा भयणानो तो आमचे मदें पावलो. हीच ती कुशालकाय जी आमी अणभवता अदीक करून ह्या दिसांनी ह्या नातालांच्या समयार ह्याच जेजूक आमी दुसऱ्यांक परगटपाची गरज आसा. बाबा भयणानो, आमी कितें करुया? पयले सुवातेर आमी मानून घेवया इमानुएल, देव आमचे मदें. जेजू आमचे मदें आसा सदांच आनी त्या पासत ह्या जेजूक आमच्या जिवितांतल्यान वय म्हणूंक आमी सदांच राजी जावया. जितले आमी जेजूक वय म्हणटले जितले आमी ताचें मन ताचें काळीज दुसऱ्यांक परगटतले तितलीच बाबा भयणानो आमची कुशालकाय वाडटली. दुसरे सुवातेर आमी जेजूक दुसऱ्यांक दिवची गरज आसा. जशी सायबीण माय जेजूक घेवन आपले एलिझाबेथ आपले मावशे भयणीक मेळूंक गेली, जसो सान फ्रांसीस शावेर हो जेजूच्या मोगाचो उजो घेवन तो आमच्या गांवांत पावलो, तेच भशेन बाबा भयणानो आमी जेजूक दुसऱ्यांक दिवची गरज आसा. वी शूड कन्वे जीसस टू अदर्स एज मेरी डीड, एज सेंट फ्रांसीस डीड. जेजूक आमी दुसऱ्यांक दिवया, जेजूची कुशालकाय आमी परगटुया आनी तेन्नाच आमच्या जिवितांतली कुशालकाय दुपेट जातली. आमी म्हणूंक पावतले हांव सोम्यान म्हज्या जिवितान सोबार तरेची कुशालकाय हाडल्या. बाबा भयणानो, हे मिसा भेटेंत आमी वांटो घेता आसतना हो धाकटुलो नियाळ आमी केला तेन्ना एलिझाबेथी भशेन जेजूक आमी अणभवुया, आमी जेजूची कुशालकाय परगटुया. हीच कृपा हे मिसा भेटेंत आमकां सगळ्यांक दी म्हूण आमी मागुया.